इश्टांनो, आयज हांव तुमकां चवथी पुस्तकाची पाठ 2 परोपकाराचें फळ वाचून दाखयता. पाठ 2 परोपकाराचें फळ. एक फावट राज्याचो एक मंत्री एका पयसुल्ल्या गांवांत 2 दीस रावंक गेल्लो. सकाळीं उठून तो एक लांब पासय मारतालो. पयल्या दिसा फांतोडेरच उठून तो पासयेक भायर सरलो. फांत्या परावेलें शांत शीतळ वातावरण आनी थंड वाऱ्या जोती वांगडा सवण्यांची गोड गायनां आयकून तो खूबच खोशी जाल्लो. ते खोशये नेटार तो गुणगुणत वतालो. इतल्यान कित्याक तरी तो आपटलो. ताचो पांय बरोच साणावलो. पळयत जाल्यार एक व्हडलो फातर रस्त्या मदींच आसा. ताणें येवजिल्लें तो फातर काडून कडेक उडोवचो. पूण मागीर ताच्या मनांत आयलें, कोण जाणा कितले दीस हो फातर असोच पडिल्लो आसा. पळोवया तरी कोणूय काडटा जाल्यार, अशें चिंतून तो थंयच आडोसाक लिपून बसलो. कांय वेळान ते वाटेन एक तरणाटो शेतकामती आपले जोत घेवन वतालो. ताणें फातर पळयलो. तो खुशीच्यान गेलो. मागीर एक गवळी दूद घेवन सायकलीन वतना त्या फातराक आपटून पडलो आनी ताची धोंपरां फुटलीं. सगळें दूदय वतलें. तो कसो तरी उठलो आनी फातराक गाळी घालीत आपली मोडकी सायकल घेवन गेलो. पूण ताणें फातर कडेक काडलो ना. उपरांत मोटरसायकलीन 2 पुलीस नेट्टान येताले. तेवूय फातराक आपटून पडले. सामके आळशी मरे ह्या गांवचे लोक. कितले दीस जाले हो फातर हांगा पडला पूण कोणूच काडना. एकल्यान दुसऱ्याक म्हळें. पूण फातराक मात हात लायलो ना. ते दोगूय मोटरसायकलीर बसून घुर्र करून गेले. सकाळ जाता जाता ते वाटेवयल्यान जायतीं ल्हान व्हड भुरगीं गेलीं. किर्तनकार गेलो. एक पाद्री गेलो. गोरवां घेवन राखणे गेले. माथ्यार जळवांचे बरे घेवन बायलो गेल्यो. नुस्तेकांनी फुलकांनी गेल्यो. कर्णो वाजयत पदेर गेलो. पूण कोणूच त्या फातराक आफुडलो ना. सगळे जाण खोशीच्यान आयले आनी गेले. फातर रस्त्या मदींच तसोच उरलो. तो मंत्री सगळें पळयतालो. ताका खंत जाली. म्हज्या ह्या राज्यांत परोपकारी मनीस कोणूच ना. दुसऱ्या खातीर कोणूच वावरपाक तयार ना हें चिंतून तो सामको निरशेल्लो. इतल्यांत गबांयच असो आवाज ताच्या कानार आयलो. पळयत जाल्यार एक म्हातारो फळवाळो फातराक आपटून पडिल्लो. ताचीं फळां जळमळा फाफसल्लीं. ताका आदार दिवपाक वचचें अशें त्या मंत्र्याक दिसलें. म्हणसर एक 9-10 वर्सांचो शिटूक भुरगो धांवत आयलो आनी ताणें त्या जाण्टेल्याक उठपाक आदार दिलो. तें पळोवन मंत्री आनीक फुडें सरलो ना. भुरग्यान म्हाताऱ्याची वासपूस केली. ताचें सगळें फळ पुंजावन पांटल्यांत घाली आनी पांटलो म्हाताऱ्याच्या माथ्यार उबारलो. म्हाताऱ्यान भुरग्याक देव बरें करूं म्हणलें आनी तो गेलो. फातराक लागून म्हातारो पडलो हें पळोवन भुरग्यान तो फातर थंयच्यान कडेक काडून उडोवपाचें थारायलें. ताणें खूब यत्न केलो पूण तो फातर खूब जड आशिल्लो. तो कसोच हालना जालो. भुरगो सामको हुमेलो पूण फातर हालून हालना. तें पळोवन मंत्री मुखार आयलो आनी ताणें त्या भुरग्याक फातर हालोवपाक आदार दिलो. दोगांयनी मेळून तो फातर कडेक उडयलो. भुरग्यान आपणाक आदार दिवपी
त्या मनशाक देव बरें करूं म्हळें आनी तो भुरगो शाळेंत गेलो. फातर हालयतना मंत्र्यान त्या भुरग्याक ताचें नांव विचारिल्लें आनी ताणें सांगिल्लें, "म्हजें नांव उमेश रामनाथकार. हांव सरकारी मुळावे शाळेंत 4थी शिकतां." दुसऱ्या दिसा सकाळीं उमेश शाळेंत गेलो. पळयत जाल्यार प्रार्थनाच्या वेळार शाळेंतल्या सगळ्या शिक्षक आनी भुरग्यां वांगडा काल ताका आदार दिवपी तो मनीसय आसलो. प्रार्थना राष्ट्रगीत बी सोंपतकच गुरूजीन त्या मनशाची वळख करून दिली. तो मंत्री म्हणपाचें कळना फुडें उमेशाक अजाप जालें. तें सामान्यांतलें न्हय. मंत्री साहेबान त्या वेळार उमेशाच्या कर्तुबाची खूब तोखणाय केली आनी ताका एक व्हडलें इनाम दिलें. ताणें सांगलें, "जो दुसऱ्यां खातीर वावुरता, दुसऱ्याक मदत करता ताकाच देव पावता. परोपकार करतल्याक केन्ना तरी ताचें बरें फळ मेळटाच." देव बरें करूं.